आर लेडी ऑफ पियेदाद सायबिणीचें एक सोबीत आनी ल्हान कॉपेल आमच्या फर्स्ट दांडो वाड्यांत आसा. आमचें कॉपेल ल्हान बरें पूण जावन आसा एक एकचाराचें हात्यार. गो प्रोक्लेम द गुड न्यूज हें मनान दवरून कमिटीचे मेंबर्स प्रतिनिधी वांगडा वेगवेगळे कार्यक्रम घडोवन हाडटात आमच्या वाड्यांतलो एकवट सांबाळूंक आनी वाडोवंक. ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत आमी व्हडे उमेदीन आमचे कॉपेलाचें फेस्त मनयता. जाता ते भाशेन आमची भुरगीं एकठांय जावन फेस्ताच्या मिसाक आपलो क्वायर करून गायनां करतात. ह्या वर्सा आमच्या वाड्यांतलो पूत फादर निक्सन हाणें पोरबेचें मीस भेटयलें. तेच परी आमी हेर कार्यक्रम करून आमी आमचो एकवट सांबाळूंक आनी वाडोवंक वावुरता. शेपाय शेमायचो दीस आमी जुलय म्हयन्यांत मनयता. वाड्यांतले शेपाय शेमायक आमी भेट करता, तांची खबर घेता आनी तांकां गिफ्ट दिवन तांकां खुशालकाय हाडटा. नातालाक आमी घरांनी वचून सेरेनेडींग करून तशेंच कॅरल सिंगींग, डान्सिंग आनी स्कीट करून नातालाची उमेद वाडयता. आमचो वाडो फर्स्ट दांडो.